कोण म्हणायचं की करून जे पिढण्या सगळं राजकारण सगळं सवयी झालं. सगळ्यांना तुमका नमस्कार. आयज हांव धारगळे ऑस्कर वड्यार आयज हांगासर शिवाजीचो पुतळो बसोवपाचे सगळ्यांनी एक विचार केल्लो आसा आनी तो विचार सक्सेस जाल्लो आसा. त्या बद्दल सगळे जाण एकजुटीन मेळोन आयज हो फावंडेशन स्टोन हांगासर दवरलेलो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेलो आमचो धारगळचो झेडपी नानू हरमलकर, तशेंच हांगासरले सगळे ग्रामस्थ आनी सगळे यूथ आयज जे हांगासर करता. कारण म्हाका खूब उमेद दिसली जे आयज आमचे यूथ फुडें सरून सगळे आयज तेंच्यांनी हो शिवाजीचो पुतळो हांगासर बसोवपाचे ठामपणे विचार करून तेंच्यांनी आयज हांगासर आपले सक्सेसाचे हे दाखयल्ले आसा. जे आयज अशेंच तेंच्यांनी ते तुमकां खबर आसा आमचो शिवाजी हांव सदांच म्हणटा आपले एक घरान एक शिवाजी जल्म घेवचो आनी ते एक घरान एक शिवाजी आसलो जाल्यार आमकां कलीत भिवपाची गरज ना. ताका लागून आमकां सगळ्यांक सांगूंक जाता अशें एकजुटीन एकमुठेन सगळे जाण रावया आनी आमच्या पेडण्याचो विकास करया. इतलेंच सांगताना म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयलो. काम सगळे एकजुटीन रावन एकमेकांचे विचार घेऊन हे काम तुम्ही बेगीन बेगीन सोंपतले इतकी आशा करताले म्हणजे तो तसं सोंपयता. तर आमकां आमदारान खूब सपोर्ट करून हे आमचो शिवाजी पुतळो घालपाचे आमी खूब हे केले आनी देव बरें करूं म्हणटा आमदाराक की आमकां तेणी कॉपरेट केले नाका हे नाका. आनी तशेंच जेवची नानू तशेंच आमचे वाड्याले भुरगे सगळ्यांनी एकमेक साथ दिवन हे काम करून घेवचे. एकामेकाक सगळे एकामेकाक साथ दिवन हे सगळे काम बेगीतल्या बेगीन करून घेवचे आनी हेतून आमकां थँक्स परत म्हणटा आमदाराक परत जेटी की आमकां खूब कॉपरेट केले आनी अशेंच तेंच्यांनी करचे आनी आमी तेंकां दारवतले. एक 2 शब्द पुरो करता.